Praise the Lord. हांव रोजिता मार्कीस आनी म्हाजो गोरकार मारियो डिकोस्टा. सो आमी हांवें पेपर घायलोले पोर्चुगल पेपर करपाक. सो 2015 हांवें पेपर घायलोले आनी 3.5 वर्सां जालीं म्हजे पेपरूच जायना आहलोले. अशें करून आडकुळे येयन म्हूण हांव नोको. पूण 3.5 वर्सां जालीं म्हजे पेपरूच जायनाय. सो हांव इंग्रेजीक येवपाक लागलें. ब्रदरा कडेन गेलें. ब्रदरान मागण्याक गायलें आनी म्हजे गोरकाराचें तें सांगलें लास्ट वीक 2018 नोव्हेंबराक तुका लास्ट विकाक तुजें एसेंस जाता कितें पूण गुड न्यूज तुका मेळटलो म्हूण. आनी मोदेंच म्हाका लास्ट विकाक 28 नोव्हेंबराचे 2018 28 ताचें एसेंस येयलें. आनी आतां पयर 6 जानेवारी